आमदार तुका कोळसो काडपाक निवडून हाडलेलो मरे, आनी आयज तूं त्याच कोळशाचेर पयशे करता. लज दिसना? ल्हान ल्हान भुरग्यांच्या हेल्था वांगडा खेळटा. कितले पयशे करतलो? कितले लोकांच्या मड्याचेर पयशे करतलो? इतलो फोटींग रे तूं? इतलो फोटींग? तुका निवडून हाडलो एका पार्टेन आनी पयशाच्या आशे खातीर 9,000 लोकांचो विस्वासघात करून तूं गेलो दुसऱ्या पार्टेन. आयज हो कोळसो तुका विचारता, कित्याक रे तुज्याच लोकांक त्रासान घालता? कित्याक रे तुज्याच लोकांक त्रासान घालता? कविता वाचून दाखयता. आयक, कवितेचें नांव जावन आसा कोळसो. कवितेचें नांव जावन आसा कोळसो. हो जो भायर दिसता न्हू, हो भायर दाखोवपाक काडला. हो कोळसो न्हू, हो कलर. पूण असोच कोळसो आमच्या भितून आसा. कितें? आनी तो भितून आसलेलो कोळसो मरे लोकांक लंग्स प्रॉब्लम, कॅन्सर, नाका जाल्ली दुयेंसां दिता आनी लोक मेले सुद्दां. आनी तूं ह्या कोळशाचेर पयशे करता, बुरशें राजकारण करता, कोळशा कंपनींक सपोर्ट करता. शी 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 शी. फुडल्या फावटी आनी तूं नाका रे बाबा. आयक, शेनवारा भुरग्यांक धवे शूज घालचे पडटा. ते शूज बरे पॉलिश करून स्कुलाक वयता. येतना धवे शूज काळे करून येता. तेंच्या शुजांक कोळसो लागलेलो आसता आनी तूं त्या कोळशाचेर पयसो करता. तेंच्या शुजांक कोळसो लागलेलो आसता आनी तूं त्या कोळशाचेर पयसो करता. पिवपाक आमी उदक भरता, तें सारकें धापून दवरचें पडटा, नाजाल्यार भितून कोळसो पडटा. उदक आमकां कमी येता. उदक आमकां कमी येता. केन्ना केन्ना कोळसो पडलेलें उदक पिवचें पडटा. केन्ना केन्ना कोळसो पडलेलें उदक पिवचें पडटा आनी तूं त्या कोळशाचेर पयशे करता. तूं त्या कोळशाचेर पयशे करता. जेवण जें जेवपाक रांदता, जेवण जें जेवपाक रांदता तेतून सुद्दां कोळसो पडटा. कांयच करपाक शकना, तेंच जेवण जेवचें पडटा. आमचे कडेन दुसरो पर्याय नासता आनी तूं तेचेर पयशे करता. तूं तेचेर पयशे करता. ल्हान भुरगें चलपाक शिकता. ल्हान भुरगें चलपाक शिकता पूण जमिनीचेर कोळसो आसता. पूण जमिनीचेर कोळसो आसता. जमिनीर दवरले जाल्यार हाता पांयांक कोळसो लागता. तें दुयेंस पडपाची शक्यता आसता. तें दुयेंस पडपाची शक्यता आसता आनी त्याच कोळशाचेर तूं पयशे करता. त्याच कोळशाचेर तूं पयशे करता. आमच्या भुरग्यांच्या जिवा वांगडा खेळटा. जिवा वांगडा खेळटा. केन्ना केन्ना बुरसो वास मारता. केन्ना केन्ना बुरसो वास मारता. स्वास घेवपाक त्रास जाता. ल्हान ल्हान भुरगीं कंप्लेन करता. तुका जेन्ना सांगता तेन्ना तूं हांसोन फकाणां करता. तुका जेन्ना सांगता तेन्ना तूं हांसोन फकाणां करता आनी तूं त्याच कोळशाचेर पयसो करता. तूं त्याच कोळशाचेर पयसो करता. सकाळीं बायल सारन मारता. जमिनीर कोळसोच कोळसो आसता. ती तुका बुरशे बुरशे गाळी मारता. किडे पडोन मरतलो म्हणटा. किडे पडोन मरतलो म्हणटा. कित्याक तर तूं आमच्या मड्याचेर पयशे करता. तूं आमच्या मड्याचेर पयशे करता. आतां मेले वड आनी झाडां मारपाक सोदता. रस्तो आनीक वाडोवपाक सोदता. आनीक कोळसो घरान येतलो म्हणून लोक बोब मारता. तुका आयकपाक येयना. तुका आयकपाक येयना. तूं कान फुटलेल्या सारको करता. त्याच कोळशाचेर तूं पयशे करता. त्याच कोळशाचेर तूं पयशे करता. सदांच आमी कोळसो खाता. सदांच आमी कोळसो खाता. नाका जाल्लीं दुयेंसां जाता. जोडलेली जोड दोतोराक मोडटा. जोडलेली जोड दोतोराक मोडटा आनी तूं तेचेर पयसो करता. तूं त्या कोळशाचेर पयसो करता. लोकांच्या हेल्था वांगडा खेळटा. लोकांच्या हेल्था वांगडा खेळटा. कोळशा खातीर डबल ट्रॅकिंग येता. वेस्टर्न घाट काबार करता. वेस्टर्न घाट काबार करता. कितलींशीं झाडां मारता. तळये खाजना पुरता. लोकांची घरां मोडटा आनी तुका फक्त पयसोच पयसो दिसता. पयसोच पयसो दिसता. कॅन्सराचो प्रमाण वाडला. लोक दुयेंस पडपाक लागला. कितलोच लोक कॅन्सरान मेला. तूं तेंच्या मड्याचेर पयशे करपाक लागला. पयशा खातीर तूं वाकवाकला. पयशा खातीर तूं वाकवाकला. आमदार सुदार मातसो. हो आमदार कोळसो बंद करचो ना. हो आमदार कोळसो बंद करचो ना. हो आमचो जीव वाचोवचो ना. हो आमचो जीव वाचोवचो ना. आमकां भायर सरचें पडटलें.
आमकां भायर सरचें पडटलें, आमच्या भुरग्यांचें भविश्य वाचोवचें पडटलें, आमच्या भुरग्यांचें भविश्य वाचोवचें पडटलें. आमकांच हें गोंय कोळसो मुक्त करचें पडटलें, आमकांच हें गोंय कोळसो मुक्त करचें पडटलें. आमकां गोंयान कोळसो नाका, आमकां गोंयान कोळसो नाका, आमकां गोंयान कोळसो नाका. आमच्या लोकांच्या मड्याचेर पयशे करता तो आमदार आमकां नाका, आमदार आमकां नाका, आमदार आमकां नाका.